करूया न्ही ओके. सगळ्यांक नमस्कार. आयचे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे फाटलें जे कारण आसा, जो उद्देश आसा, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 2 दीस पयलीं गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी एक बेजबाबदारीचें वक्तव्य केलें. एक आरोप प्रसाद गांवकाराचेर केलो आनी ह्या आरोपाचें खंडन करपा खातीर आयज आमी तुमचे मुखार आयिल्ले कडेन आसा. त्याच बरोबर काल BJPच्या पदाधिकारी एक्स MLA दामू नायक तशेंच रमेश तवडकर हांचे कडच्यान बी काल पत्रकार घेतली गेली आनी तातूंतल्यान बी आरोप आमचेर जाले. सो ह्या विशयाचेर उलोवपाक लागून आयज मुद्दम खास करून तुमचे मुखार आयिल्ले कडेन आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकार जेन्ना घडलें तें घडचे पयलीं जेन्ना पर्रीकर सरकार आशिल्लें, ह्या सरकाराक हांवें म्हाजो पाठिंबो दिल्लो. पर्रीकर बाई गेले, तांचे फाटल्यान सरकार चेंज जालें, डॉक्टर प्रमोद सावंत आयले, तांकांय बी आमी सपोर्ट दिलो आनी आयज पर्यंत गव्हर्मेंटा बरोबर तांचे प्रत्येक सुखदुख्खाक जे डॉक्टर प्रमोद सावंत जी गोंयची बऱ्या खातीर जी डिसिजन घेतात त्या सुखदुख्खाक आमी सदांच तांचे बरोबर आसलेले. पूण जेन्ना कसलीच कारण नासतना एक वेगळे तरेचें विधान, वेगळे तरेचें उलोवप आनी बेजबाबदारीचें, कित्याक एक CM पदाचेर जेन्ना आसता आनी CM पदाचेर आसले नंतर एक बेजबाबदारीचें वक्तव्य जेन्ना तांच्या तोंडांतल्यान वता तेन्ना खंय तरी हाचो विचार केल्लो गेलो वता. आनी ह्या माध्यमांतल्यान आयज हांव तुमकां सगळ्यांक प्रेस कॉन्फरन्स घेतले कडेन आसा. विशय पयर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 2 दीस पयलीं संजीवनीचो आमी एक प्रोजेक्ट CM मुखार मांडलेलो. तो प्रोजेक्ट CM मुखार मांडले नंतर जेन्ना आमी भायर आयले, तुमी सगळे पत्रकार सगळे आशिल्ले आनी तुमच्या पत्रकाराच्या माध्यमांतल्यान हो विशय आमची सविस्तर सांगलो. आनी तुमच्याच भितरली एक भावना आमकां जेन्ना IITचेर प्रश्न केलो तर त्या प्रश्नाचें उत्तर हांवें कितें दिलें हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हाजें इतलेंच मत आशिल्लें, जेन्ना सांगे भागा भितर IITचो विचार आमचे फाटले मुखेलमंत्री मनोहर भाईन हांणी केलो आनी ताका आमी दुजोरा दिवन ती सांग्या भितर हाडपाचो प्रयत्न केली. पूण वेगवेगळी कारणास्तव आतां तुमचे मुखार येता, सरळ सगळें घेवन येता परत. वेगवेगळी कारणास्तव सांग्या वयल्यान ती परत मेळावली गेली, 70 भागांक गेली आनी 70 भागांक आयज मॅक्झिमम तेजो विरोध जाता हें सगळ्यांक आमकां गोंयभर लोकांक खबर आसा. आनी जेन्ना तुमी विचारलें की IITच्या बाबतींत तुमचें मत कितें, हे विशयाचेर फक्त हांवें सांगलें की चड विरोध जर जाता जाल्यार IIT हो गोंयाक जावपाक जाय, की IIT प्रोजेक्ट हो गोंयाक उरपाक जाय, ह्या मताचो हांवूय बी आसा. ती गोंयच्यान न वचची हेजे खातीर जर कितें प्रॉब्लेम्स जर येता जाय ते जाल्यार आजून पर्यंत आमी सांगे भागा कडच्यान वेलकम करता. जाल्यार ह्या स्टेटमेंटाक म्हाजें खंय कितें लुकसाण जालें किंवा खंय कितें चुकलें किंवा खंयच्या गव्हर्मेंटाक आमी कितें म्हणलें, तो हो विशय जो आसा खंयच कांय नासतना आयज जेन्ना अशे तरेचे आरोप जाता सरकार माध्यमांतल्यान, जेन्ना सरकार बरोबर रावन आनी तांच्या तडीजोड जेन्ना तडजोड जे आशिल्ले त्या टायमार आमी तांचे बरोबर आशिल्ले. आतां ते होलसेल कितले जे हाडल्यात ते घेवन ते सरकार मेजॉरिटी घेवन चलोवं कांय हरकत ना, पूण जेन्ना तडजोड आशिल्ली त्या टायमार प्रसाद गांवकारा बरोबर धांवताले, हेंय बी तांकां खबर आसा. तो हो सगळो विशय जेन्ना CMच्या तोंडांतल्यान भायर आयिल्ले कडेन आसा. हांव पयलीं सुवातेर तुमकां सगळ्यांक स्पश्टीकरण करूंक सोदतां की सांग्या वयली जो ताणी सांगला म्हाका की तेणी जो म्हाजेर आरोप केला की तो जमनीच्या प्रकरणाक डिलींग करपाक भोंवतालो म्हणून. सांग्या वयली जी IIT येता त्या जमनीच्या प्रकरणाक तो डिलींग करपाक भोंवतालो. म्हाका इतलेंच सांगचें, ताजेर हांव स्पश्टीकरण सगळें दितां. आयज खंयचेय गव्हर्मेंट जमनी भितर जर डिलींग केले नंतर जर कमिशन सुट्टा जाल्यार तुमी म्हाका सांगचें. खंयचेय जर गव्हर्मेंट लँड आसा तातूंत जर डिलींग जर जाता आनी जर डील करून जर 4 पयशे सुट्टा जाल्यार तुमी म्हाका सांगचें. किंवा दुसरी हांवें जी प्रॉपर्टी दिल्ली जी प्रायवेट सोसायटीची त्याही प्रॉपर्टीचेर हांव तुमकां सगळ्यांक सांगतां की 1 रुपयाचें कमिशन काढून दाखोवचें. त्या प्रॉपर्टीचेर जर तुमचें डिलींग केलें खंयच्या बाबतींतल्यान जाल्यार 1 रुपयाचें कमिशन काडून त्या सोसायटी कडच्यान ती सोसायटी आसा ती आतां कन्वर्ट इंटू
कंपनी जाल्ले कडेन आसा तांचे कडेच्यान 1 रुपयाचे हे काडून दाखोवचे. सो म्हाजें सांगपाचें मत इतलेंच की हांव पयलीं जेन्ना हें जाल्लें आमदार जेन्ना जालो आनी म्हाजो पयलीं वाडदिवस आशिल्लो आनी पयलीं वाडदिवसा दिसाक CM आमची मनोहरबाई ते तेन्ना आयिल्ले आमचे कडेन विश करपाक आयिल्ले. भरपूर मोठे खूब लोक आशिल्ले आमचे फातोडीचे आमदार तेन्नाचे विजय सरदेसाय आशिल्ले आनी बाकी सगळे मंत्रीगण आशिल्ले. आनी तांणी एक थंय सांगिल्लें लोकां भितर सगळे लोकांक सांगिल्लें पळय तुमकां मुद्दम दाखयता. सगळे लोकांक ताणें सांगिल्लें कितें सांगिल्लें की सांग्या भितर आपूण IIT जो प्रोजेक्ट आसा तो घेवपाचो आमी निर्धार केल्ले कडेन आसा आनी थोड्याच दिसांनी तेजे सगळे पेपर जे आसा ते सगळे क्लियर जातले आनी आमी सांग्या भितर काम प्रारंभ करतले जेणे करून सांगेचो सर्वांगीण विकास जावपा खातीर खंय तरी आमी बऱ्या पडटले. हे सगळे हातूंत भितर वाडले. मनोहर पर्रीकरान हांव तुमकां सादी सिंगल तांचे 1-2 लायनी वाचून दाखयता. या प्रसंगी मुख्यमंत्री म्हणाले की सांगेतील IIT प्रकल्प उभारण्यासाठी सरकार प्रयत्नशील असून मंजुरी मिळतात कामाला प्रारंभ करूया. एकदाच हा प्रकल्प मार्गी लागल्यानंतर सांगेतील विकासाची दालने खुली होणार आहेत. या प्रकल्पासाठी विविध सवलतींचा पायाभूत विकास नक्कीच होणार आहे. IITच्या रूपाने शिक्षण क्षेत्र हे रोपटे सांगेत लावल्यानंतर त्यांचा सुगंध संपूर्ण गोव्यावर पसरणार आहे. सकारात्मक दृष्टिकोन उद्योगाने पाहिल्यास सभोवतातील विकास आपोआप होतो. सांगेच्या विकासाची मी खऱ्या अर्थाने सुरुवात केली आहे. हे वक्तव्य आमचे मनोहरबाईचे. आयज तांचो आत्मो ज्या जाग्यार आसा म्हाका दिसता तळमळटा आसतलो की ज्या उद्देशान तांणी हो विशय फुडें व्हेल्लो त्या टायमाचेर तो उद्देश आज खऱ्या अर्थान खंय तरी वेगळे तरेन चलपाक लागलो कडेन आसा. आनी म्हणूनच हेजेर फुडें वतना तुमकां पयलीं हांव सांगूंक सोदतां की IITची प्रपोज सायड केल्ली ती पयलीं विलेज कोटारली ही पयली जमीन दाखयली ती. आनी जेन्ना मनोहरबाई गेले डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी चार्ज घेतलो तेन्ना तांकां 16/9/2019 हांवें लेटर केल्लें. त्या लेटरा भितर सगळें सांगिल्लें की IIT प्रोजेक्टा खातीर जेन्ना हें कित्याक लागून केलें की जेन्ना तांणी डिसिजन घेतलें की हो प्रोजेक्ट आसा तो आमचो 70 व्हरपाचो हो डिसिजन तांणी घेतलो तेन्ना त्या वेळाचेर तांकां हांवें लेटर केलें आनी त्या लेटरा भितर सविस्तर रिगार्डिंग शिफ्टिंग ऑफ IIT प्रोजेक्ट फ्रॉम सांगे तालुका टू सत्तरी तालुका हेजेर हांवें सविस्तर आमची पळय जमनीचें कितें हें आसा तें सगळें दिल्ले कडेन आसा पळय. हाजे पार्टिकुलर्स बाकी सायट नंबर, सेकंड सायट आनी थर्ड सायट म्हळ्यार पयली सायट आमची आशिल्ली ती कोठारली, दुसरी सायट आशिल्ली ती रिवोणा आनी तिसरी सायट आशिल्ली ती उगे. हे 3 सायट्यो. पयली सायटीची तांकां लोकेशन पळय लोकेशन दिला कोठारली. दुसरी सायटीची सर्वे नंबर 21/1, 21/2, 3, 4, 5, 6, 7. टोटल एरिया 90 हेक्टर एप्रोक्सिमेटली. गव्हर्मेंट लँड तातूंत 70% आसा. प्रायवेट ओनरशीप तातूंत 20% आसा. टेनंट लँड तातूंत सादारण 10% आसा. हो म्हाजो सगळें सर्वे करून तांकां दिल्लो. फर्स्ट कोटारली. लिगल स्टेटस दिल्ले कडेन आसा तांकां. ओनरशीप क्लेम जे आसा ती 3 लाख तो क्लेम करता म्हणून ते शंकर नाडकर्णी आनी तांचे बाकीचे जे कोण फॅमिली मॅटर आसा तांचे भितरल्यान एस्टिमेटेड कॉस्ट दिल्ली तांकां सादारण 60 कोटी रुपया घालची पडटाली तांकां कोटारली एरिया भितर. आमचे एक अंदाजे एस्टिमेट दिल्लो. दुसरी जी लँड आसा ती रिवोणा तातूंत भितर कुणामळ म्हणटा विलेजी ती लँड पडटा. 109/1 ही विलेज रिवोणांतली 200 हेक्टर एप्रोक्सिमेटली तांकां काडपाक मेळटा. एक्चुअली जमीन आसा 500 हेक्टर पूण 200 हेक्टर एप्रोक्सिमेटली तुमी दिल्ली काडपाक मेळटाली. 100% गव्हर्मेंटाची लँड गव्हर्मेंट ऑफ गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची लँड तातूंत प्रायवेट ओनरशीप कांयच ना. तेज नंतर टेनंट लँड तितून कांयच ना. तेज नंतर लिगल स्टेटसनी कांयच लिटिगेशन ना. आनी तेज नंतर लँड डायवर्ट करपाक मेळटा. एज पर पॉलिसी जर आमी क्रिएट केले जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची लँड डायवर्ट करून आमी ती IIT खातीर यूज करूं शकता असो म्हजें एक हें दिल्लें हांवें. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची लँड सांगचे पयलीं तुमकां इतलें सांगता की ती जी लँड आसा ती टोटल बॅरल लँड आसा. फुडें वता टोटल बॅरल लँड सगळो आंगणतळप असो आनी म्हणूनच आमी ती सायट कित्याक थंय आमी खंयचे तरेचें रानाचें नुकसाण न करता आमी ती करूं शकताली. त्यांची अवेलेबिलिटी युटिलायजेशन सगळें दिल्लें आमी. लँड अवेलेबल एंड फॉर युटिलायजेशन 70% पयली आशिल्ली 80% आनी 90% हे युटिलायजेशन आमी दिल्ले कडेन आशिल्लें तांकां. रोड कनेक्टिविटी दिल्ली. खंयची जमनीक बरी कनेक्टिविटी आसा व्हेरी गूड आसा खंयची बरी ना खंयची आसा तें क्लियर तांकां दिल्ले कडेन आशिल्लें. सो ही कोटारली विलेजीचे विशय. आतां कोटारली विलेजीक जेन्ना आमी वता तेन्ना हो सायट प्लॅन
हो सायट प्लॅन आसा आनी ह्या सायट प्लॅना भितर 1 ते 7 सब डिविजन आसा आनी त्याच बरोबर भितर पॅडी फिल्ड थोडी आसात जी खुबशीं वर्सां जालीं पेंडींग आशिल्ली जेन्ना लोकांनी लायना जवळ म्हाजी यादी तरी केन्ना ती शेत जाल्लें हांवें पळयलें ना. सकयल जो भाग आसा तो हाका कनेक्टिविटी 2 वटच्यान आसा, एक वटच्यान आसा आनी दुसरे वटच्यान आसा. सकयल जो भाग आसा तो शेती भाग, त्या लोकांक आमी केन्ना डिस्टर्बन्स करपा नाशिल्लें. लोकांचो थोडोफार तेन्ना विरोध जाल्लो की आमची शेतां ही वतली म्हणून, पूण ही शेतां वचना. ही हाजी वयली जमीन पळय वयली क्लियर आसा ती जमीन ती वताली. तो तेन्ना थोडोफार विरोध आशिल्लो पळय ताका लागून आनी त्या लोकांची आमी कन्विन्स करून लोकांक आमी समजूत करून सगळें काडून घेतिल्लें भायर. ताजे नंतर ही 10 लाख एरिया स्क्वेअर मिटर एरिया आनी ताजे नंतर जी फुडें एडिशनल तांकां जाय आशिल्ली ती केपें तालुका पडटाली. केपें तालुका पडटाली हो एडिशनल पार्ट हो सकयल ग्रीन केलो तो एडिशनल पार्ट ही केपें तालुका पडटाली. ही जमीन शेताची आशिल्ली थोडी फार, पूण ती सेकंड पार्ट जाय जाल्यार विचार करया म्हूण सांगलें. 10 लाख एरिया तुमचे भितर ह्या प्रोजेक्ट जाय तसो बसोवपाक मेळटा. हो कोटालीचो हांगा कसल्याच विशय म्हणजे लिटिगेशन घेवपाचो प्रयत्न ना. जे टायमार हाजो विशय आमचो एजी पांगम सर तशेंच ह्या जमनीचे जे थोडेफार जे लिटिगेशन आशिल्ले ते नाडकर्णीचे कुटुंबाचे फॅमिलीचे मेंबर्स आमी स्वता जावन थंय बसले डेप्युटी कलेक्टर आमी बसून हेजेर विशय केल्लो. त्या टायमार तेणी हाजेर क्लियरिटी हाडूना की ते नाडकर्णी फॅमिलीचे सारको थोडोफार तरी विश्वासान घेतलो आनी तो विशय जेन्ना पयलीं मनोहर बाईन घेतलो तो हो हेंच्यांनी बी घेवपाक आसलो तो घेवना आनी ताका लागून हो तसोच विशय थंय उरलो. तांचे कडेन टायम खूब कमी आशिल्लो त्या टायमाचेर IIT कडेन टायम कमी आशिल्लो जाता तितले बेगीन तांकां करपाक सोदताले आनी ताका लागून आमी तांकां सेकंड प्रपोजल दिलें म्हाजी एरिया भितर जी एरिया गव्हर्मेंटचीच आसा आनी गव्हर्मेंट ऑफ फॉरेस्टाची लँड आसा ताजो स्टेटस रिवणा ताजो तांकां टोटल आमी स्टेटस दिलो क्लियर करून. ही टोटल जी एरिया आसा येल्लो मार्क केल्ली कडेन आसा भितर ती सगळी रिवणाची एरिया आनी टोटल सडो एकूय झाड थंय जावपाची परिस्थिती ना. आज मेळावलीन जें घडटा ते पद्दतीची ना हें तुमकां पयलीं क्लियर करता. गव्हर्मेंटाचीच लँड फक्त एक डिपार्टमेंटाच्यान दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचेर ट्रान्सफर सुद्दां केल्ली आशिल्ली करपाक मेळनाशिल्ली. सगळें करपाक मेळटा इच्छा शक्ती आसपा जाय. इच्छा शक्ती आसा जाय जाल्यार सगळे रूल्स आमच्यान करपाक जाता. आज गोंय सरकाराच्या म्हणजे PCC आमचो गोंयचो आसा हो 40 हेक्टर जमीन कन्वर्ट करून दिवंक शकता. ताजी वयली पळय एरिया आसा ती एरिया आमकां एक तरी बेंगलोर किंवा दिल्लीच्यान आमकां एप्रूव करून हाडची पडटा आशिल्ली. त्या वेळाचेर तांचे कडेन टायम नाशिल्लो आनी टायमा लागून तांणी सांगलें की आमचे कडेन हें जावपाना म्हणून. सायड बाय सायड तांणी मेळावलीची जमीन फुडें काडली. ती फुडें काडटना लास्ट म्हाका शेवट पर्यंत म्हाजोय स्वार्थ आशिल्लो. स्वार्थ असो न्ही की लोकांची जमनी विकती घेवन तातूंत कमिशन खावपाचो स्वार्थ न्ही. स्वार्थ इतलोच की IIT जाले नंतर म्हाजी सांगे भागा भितर काही प्रमाणात लोकांक नोकरी मेळटल्यो, काही प्रमाणात सांगेचो जो एक पळोवपाचो आयज जो दृश्टिकोन लोकांचो आसा तो खंय तरी चेंज जातलो, बरी कितें तरी उदरगत जावपाची पावल आसतली. हो म्हाजो स्वार्थ आसलो. तर ह्या स्वार्थाचे कितले वेगळेच तो स्टेटमेंट करून वेगळें हें केलें. आयज तिसरी गोश्ट ही पळय ही आमची जमीन आसा ती उग्याची तांची सगळी एंडेसमेंट सगळें लायले कडेन तुमकां जाय जाल्यार हांगच्यान घेवपाक जाता कांय हरकत ना. हो ताजो सायट प्लॅन पळय हो भितरलो टोटल सायट प्लॅन हांगा आसा आनी ताजो व्हडलोय प्लॅन आसा पळय हांगा टोटल मार्क करून दिल्ली. आनी हें इतलें काम कलेक्टराक घेवन आमचे मडगांवचो कलेक्टर सावथ गोवाचो कलेक्टर जो आसा अजीत रॉयाक घेवन डेप्युटी कलेक्टर सांगेचे हांकां सगळ्यांक घेवन हें काम आमी फटाफट तातडीचें केलें आनी हेजी सगळें प्रोसिजर कितें आसा तो आमी गव्हर्मेंटाक धाडून दिलो. काल आनीक 2 वक्तव्य तेंची जालीं. आमचो दामू ताणें केलें, त्याच बरोबर रमेश तवडकरान केलें. स्क्रॅप मटेरियल आयज मडगांवाक म्हणजे फातोर्डाक आसा हांव सरळ सांगता चार्ज करता. ज्या मनशाक ह्या गोश्टीची कांयच कल्पना ना कोणा कडेन तरी फीडबॅक घेवप आनी ते थंय बसून उलोवप हे पोपट जाल्यात सगळे. हे BJPचे सगळे पोपट जाल्यात आनी म्हाका दिसता ती थोडीफार ती जी BJPची ती धोरणां आसात ती आमच्या सारकी मनशाक पटना तेन्ना आमी अशे पद्दतीचे आमकां उलोवपाक पडटाय. आनी जे मनशाक पोपट जावपाचें आसा ते BJPच्याच भितरल्या हाचे भितर आसतलें. हांव क्लियर आज म्हाजें स्टेटमेंट करता. काल दामू जें उलयला त्या दामूक म्हाजो इतलोच प्रश्न आसा तुवें फातोर्ड्यां कितें पर्यंत डेव्हलपमेंट केला. आज म्हाजे म्हणजे वेगवेगळी प्रपोजल इतलीच न्ही IITचीच न्ही आनी खुबशीं प्रपोजलां गव्हर्मेंट माध्यमा कडेन आमी दिल्ली कडेन आसा. जाय जाल्यार तेजेर हांव वेगळी प्रेस घेतलो तेजेर हांव वचना. म्हाका आयज कडेन इतलेंच खंडन करपाक आसा. तवडकरान काल संजीवनीचेर विशय उलयलो.
संजीवनीचे कितें पर्यंत तेंच्यांनी हें केल्ले कडेन आसा, अभ्यास केल्ले कडेन आसा हें म्हाका सांगचें. BJP ज्या कोर कमिटीन जी काल तेणें नांव घेतले कडेन आसा ताणें कितें पर्यंत अभ्यास केलो, नाल्यार हांवें कितें अभ्यास केलो तो हांव सांगता. जेन्ना शेतकारां कडेन मिटींग घेतली हांवें, शेतकारां कडेन मिटींग घेतले नंतर जेन्ना 1 म्हयन्याच्या भितर हांव सगळो प्रोसेस तयार केलो आनी म्हाका दिसलें खंय तरी ह्या वर्साक आमी फॅक्टरी चालू करूं शकतात आज त्या कंडिशनाक. आनी म्हणून हो रिपोर्ट काल दिल्लो, तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन पावलो आसतलो. तेणी तेजेर कितें रिपोर्ट केला, आतां सत्य उलयता हांव. काल तुमी म्हाका विचारलें संजीवनीचेर भितर कितें जालें म्हणून, तुमचें कितें उलोवप जालें म्हणून. आतां सत्य उलयता हांव आनी तें सत्य हांव इन रिकॉर्डाक हाडटलो, मागीर तुमी म्हाका दाखयता. म्हाका सांगपाक उद्देश इतलो की संजीवनीचेर काल एकूय स्टेटमेंट सारको सीएमान आयकून घेतलो ना भितर. एक्चुअल फॅक्ट सांगता. तरी आसतना भायर सरकाराक आमी पडना, सरकार आमगे आयकून घेतले, हो विशय म्हाका मानचो पडलो. पूण सांजेर 7 वरां भितर एक लिटिगेशन म्हाजेर येता की हांव डील करपाक वत म्हणून. कितली डील म्हाजे पळय जाल्या पळय न्ही ती काडची. सरकारान म्हाजेर इन्क्वायरी बसोवची. सरळ चॅलेंज आसा म्हाजेर. सरकारान म्हाजेर इन्क्वायरी बसोवची, कितली डील पळय आमी केल्या ती काडची. नाका तेली वत्ते करप न्ही. आनी त्याक लागून हांव तुमकां कितलें सांगूंक सोदतां की आयज मेळावले सारक्या एरियेक जेन्ना असो प्रसंग लोकांचेर आयला, आतां हांव आमच्या बारीक समाजाच्या लोकांचेर येता. जेन्ना मेळावलीक जेन्ना जमीन गव्हर्मेंट आपली म्हणटात, आज आमच्या कडेन खूब जाणां गव्हर्मेंटाची जमीन आसा, आफ्रामेत म्हणून लोकांनी मागले कडेन आसा आनी आमी त्या लोकांक खंय तरी दिवपाक जाय. कित्याक कितलेशेच वर्सांचे तेंची थंय पिकावळ आसा आनी ते जमनीचेर ते जगतात. आज मेळावलीच्या लोकांक कदाचीच म्हाका दिसता गेल्ले 50 वर्सां भितर तांकां वाट दाखोवपाक कोण मेळना की ह्यो ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो जमन्यो तुमी जेन्ना रोयता खाता तेन्ना तुमी त्यो खंय तरी ऑफिशियल तुमी डिमांड करा आनी त्यो गव्हर्मेंटाच्यो जमनी घेयात म्हणून. पूण ती केन्नाच एप्लिकेशन तेणी घालपाक गेलें ना, त्या लोकांक बी थंड दवरलें. आयज तांकां एक्चुअल कळ्ळें की हे गांव उद्वस्त जातकीर कितें जाता म्हणून तें. ती जमीन जेन्ना आमी कंपेरिजन हातूंत भितर आसा, ती जमीन जेन्ना कंपेरिजन केल्ली त्या जमनीक रस्तो ना, जवळ 3 किलोमिटर, झाडां मोठी मोठी आसा, कशें रान तुमी कापतले हेजी आमकां कांय शाश्वती ना आनी कशी थंय ती आयडी तयार करतले ते. सो म्हाका सांगपाक उद्देश इतलोच की ज्या पद्दतीन हे आरोप केल्ले गेले वता, आयचे घडीक हांव तुमकां इतलें सांगूंक सोदतां, पायकदेव आसा, दामबाब आसा आमगे सांग्यावलो, तेवटेन विमलेश्वर आसा, सायबीणमाय आसा आमगेली, पिरा आसा. हांव सगळ्यांक साक्ष करून सांगता, हांव नाल्ल हातीन घेवन सांगता की ह्या जमनीच्या बद्दल कितें तर हेराफेरी जाले आसत, कित्याक हांव कमिशन खावपाक भोंवत आसत जाल्यार सीएमान स्वताक म्हाजे पायकदेवळां येवचें. कित्याक पायकदेव आमचें अशें जागृत देवस्थान, तें येवचें आनी सांगचें की तूं जमनी डील करपाक आपल्या कडेन भोंवतालो म्हणून. हांव क्लियर करता ह्या विशयाचेर. असं जायत जाल्यार तेणी येवचें सरळ, अशी नाका तेणी वक्तव्य करची न्ही. हांव सदांच ताका मानतालो आनी आजुनूय मानपाची परिस्थिती म्हाजी आसली. पूण कालचें तें वक्तव्य तेणी केलां, एटलिस्ट म्हाका विचारता जाल्यार प्रसाद तूं अशे पद्दतीन कितें कितें उलयता, तूं कित्याक अशें उलयता, सरकारान अशें कित्याक उलयता, कितें तरी विचारपाचें आशिल्लें. पूण सरकारान विचारपाची खंयचीच हिम्मत दवरले कडेन ना. तेणी सरळ म्हाजेर हो आरोप केलो. म्हणून आयच्या घडीच्यान तेजी पळय एक इमेज म्हाजी दोळमुखार आशिल्ली ती खंय तरी सायडीन गेल्ले कडेन आसा. आनी म्हणून हांव क्लियर सांगता की ह्या सरकाराक पाठिंबो दिता आसतना आयज हो पाठिंबो हांव विड्रॉवल करता. आयज हांवें लेटर केलां आनी हो पाठिंबो आयज विड्रॉवल करता. हाजी पयली एक परिस्थिती आयिल्ली, त्या वेळाचेर हांवें कॉर्पोरेशन जें आशिल्लें ताजो हांवें राजिनामो दिल्लो, हें तुमकां खबर आसा. आनी प्रसाद गांवकारान एकट्यानूच केल्लें. आयज हांगच्यान हो पाठिंबो जो आसा तो आतां हांव आमच्या गव्हर्नरा कडेन वतलो आनी ताका दिले नंतर हो पाठिंबो मागीर आयच्या डेटीच्यान विड्रॉवल आसतलो. हांव ह्या माध्यमांतल्यान म्हाजे जे लोक आसात सांगेचे, म्हजे वोटर्स, म्हाजे हितचिंतक सगळे सांगेचेच न्ही तर गोंयभरचे हितचिंतक, तेंचे कडेन मागता की ह्या पॉलिटिकल हितूंक जेन्ना खंयच्याक मनशाक दिसता की आमच्या जागो, कित्याक सांग्या हो जागो आशिल्लो गेल्ली 20 वर्सां BJP कडेन आशिल्लो, आयज तो आमी काडून घेतला. काडून घेवन सुद्दां परत तांचे बरोबर रावले. कित्याक मरोनबाईचें धोरण वेगळें आशिल्लें आनी त्या धोरणाचे खंय तरी आमी सकारात्मक विचार करून फुडें वतले ह्या उद्देशान रावले. पूण दैवसुगान तो आयज आमचे भितर ना. सरकारांचे कडेन पावलें तरी आसतना फुडें कंटिन्यू करप. पूण हें धोरण आतां जी BJPचीं धोरणां आशिल्लीं ती धोरणां सगळें कंप्लीट कोलॅप्स जाल्ले कडेन आसात. आज वेगवेगळे जेंचे पळय BJPचे भितर काम करणारे लोक आसात, जे खूब वर्सां काम केल्ले, तुमी पळयतात की मिडियांतल्यान येता ते सगळ्याक खंय तरी भायर सरपाक लागले कडेन. कित्याक जाल्यार इतलेंच कारण आसा की ही धोरणां घेवन फुडलो गोंयचो उद्धार जावचो ना, हें क्लियर आसा. आनी म्हणून म्हाज्या हांव सांगेच्या मतदारां कडेन, म्हाज्या सांगेच्या लोकां कडेन, म्हाजे सांगे सगळे भाव भयणां कडेन हांव मागतां की कोणीच पॅनीक जावपाची गरज ना. सांगें कशें चलोवपाचें आनी कशें फुडें व्हरपाचो हेची ध्येय धोरण आमच्या मनाक आसा.
ज्या पद्दतीन ज्या विश्वासान तुम्ही म्हाजेर जो विश्वास दवरलो कडेन आसा आनी ज्या विश्वासान तुम्ही म्हाका एक सांग्या भितर इंडिपेंडंट एमएलए म्हणून फुडें निवडून दिल्ले कडेन आसा सांगेचो विकास जरी खंय तरी कमी पार जालो जाल्यार सांगेच्या लोकांचो हांवें स्वाभिमान अजून पर्यंत विकलो कडेन ना ते स्वाभिमानाक आमी आज पर्यंत तटस्थ रावले कडेन आसा स्वाभिमान जर विकपाचो आशिल्लो केन्नाच करून काडटा आसलें पण तें करपाचें काम केन्नाच केलें ना सांगेकारांक केन्नाच विकले गेलो वचना हें क्लियर आसा सांगेकारांक म्हागेलें केन्नाच हांव विकले गेलो वचना आज म्हाजें क्लियर स्टेटमेंट आसा आनी ताका लागूनच तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की सांगेचो उद्धार आयज जरी सरकारा भितर ना जाल्यार सुद्दां कशे पद्दतीन करून घेवपाचो हें आमकां खबर आसा आनी त्या पद्दतीन आमी फुडें वतले तुमची सगळ्यांची फाटबळ जें आज पर्यंत म्हाका दीत आयिल्ले कडेन आसा त्या फाटबळाची हांव तुमचे कडेन सगळें अपेक्षा करतां गोंयच्या विविध भागांतल्यान जे लोक आयज खंय तरी आमकां हितचिंतक जे आमचे आसा तांकांय बी हांव सांगूंक सोदतां की आयज एकटेन जावपाची आनी एके कडेन येवपाची आनी जे विरुद्ध जाता सरकार खंयचेंय आसूं सरकार जावं बीजेपीचें आसूं किंवा खंयच्याच पार्टीचें आसूं जो विशय लोकांच्या वायटा खातीर जाता त्या विशयाक केन्नाच दुजोरा दिनाकात त्याचे विरुद्ध सदांच फुडें रावपाचो प्रयत्न करात कारण अशें आसा की जेन्ना विरुद्ध जर रावना जायत जाल्यार तें जावंक शकना पयर आमची एक परिक्रमा कार्यक्रम आशिल्लो आनी तातूंत माध्यमांत थोडेशें उलोवप जाल्लें इतलेंच सांगपाक सोदतां की जे प्रोजेक्ट सरकार गोंयचे भुमी भितर हाडटा ते हाडपाकच जाय बरे प्रोजेक्ट जर आसा जाल्यार हाडपाक जाय पूण ताजी योग्य सिलेक्शन जायना लोकांक कोणाक कॉन्फिडन्साक केन्ना घेतले गेले वचना केन्नाच कॉन्फिडन्स घेना खंयचोय जर प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार त्या गांवच्या लोकांक कॉन्फिडन्साक घेवचो तेंची बरी विचार म्हणजे बरी त्या प्रोजेक्टा मध्ये बरे फायदे कितें आसा किंवा वायट कितें आसा हे लोकां मदीं घालपाचो प्रयत्न सरकारान केन्ना केलो कडेन ना आनी म्हणूनच अशे पद्दतीचें जें आंदोलन आसा आयज जे तमाम गोंयची यूथ जे भायर सरले कडेन आसा ते युथाचो हो जो एक उलो आसा त्या उल्याचें कन्वर्जन फुडाराच्या टायमार चड टायम उरले कडेन ना काल तांचोच मनीस उलयताले की इलेक्शनाक टायम पावले कडेन आसा इलेक्शनाक टायम पावले कडेन म्हणटा खंय तरी आतां कुमकुम आयिल्ले कडेन आसा की आमी आतां फुडली उरली ते जिखतले म्हणून तसो विचार तेणी केलो जायत जाल्यार तो चुकीचो आसा इतलें सांगता आनी आयचे तर घडये हांव डिक्लेअर करीन की बीजेपीचें सरकाराचे जे आमदार फुडली जे इलेक्शनाक घेतले 2022 ते सिंगल डिजिटच आसतले इतलें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां थँक्यू सांगेची जमीन घेऊन सेटिंगा करता सीएमआर करता बरोबर पयली जमीन घेऊन सीएमआर सेटिंगा हो विशय आता तुम्ही समजून घेवपाचो जर सांगेची जमीन दिवन तर सेटिंग जाता पयली सुवातेर म्हाका तुमचे कडेन क्लियर करपाचें गव्हर्मेंट जमनींतल्यान सेटिंग करूं मेळटा हो पयलो प्रश्न तुमी सांगा म्हाका तेजी आन्सर तुमी दिवची म्हाका तुमचे मुखार प्रूफ हाडलो पळय बरोबर बरोबर तुमचे मुखार हांवें प्रूफ हाडला एक सायट दोन सायट आनी तीन सायट पयली आसती गव्हर्मेंट दुसरी आसती गव्हर्मेंट तिसरी आसती सोसायटीची सुशेदादी म्हणून पोर्तुगीज टायमार सोसायटी आसा तिची कन्वर्जन आतां कंपनी भितर जाल्ले कडेन आसा इवन त्या जमनी सुद्दां एक 2 रुपयाची जर तुमकां 1 रुपयाची जर कमिशन करपाक मेळटा जाल्यार म्हाका करून दाखोवचें कोणी व्हरची ती घेवची आनी करून दाखोवचें हांव तेजें आयुश्यभर धुणी करतां करून दाखोवचें प्रायवेट ओनर म्हणल्यार खाजगी मालक फक्त एकटोच पळय सुशेदादी कंपनी आसता एकटी कलेक्टराक आमचे सावथ गोंयचो कलेक्टर आसा अजीत रॉय हाका तुमी सरळ विचारपाक शकता ह्या कंपनीचे जे हेर्स आसात तातूंतले 8-10 तेंचे मेन जे हेर्स आसात ते हेर्स कंपनीचे म्हणजे कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर आमी स्वताक बसून ह्या विशयाचेर चर्चा जाल्ली इवन तांणी लेटर दिल्लें सुशेदादीच्या लोकांनी लेटर दिल्लें की आमी जमीन दिवपाक ओन्ली हांव ती जमीन घेवपाक लागून जवळ 10 ते 12 फावट तेंचे कडेन मारले की तुमी दियात कित्याक आमचे एक बरो प्रोजेक्ट येता आनी तेचे तुमी करची म्हणून आमकां हेल्प करची म्हणून ते कोणाकच दिनाशिल्ले पूण तांणी एक लेटर शेवटी आयकायकार केली पळय आमकां हे सुशेदादी म्हणटा ती सोसायटी आसा त्या सोसायटीचे तेंगेले सगळे हे लिगल हेर्स सगळे आसा तांणी लेटर केल्ले आनी तांणी सांगिल्लें की आमी जमीन तुमकां दिवपाक तयार आसा प्रोवायडेड आमकां 1000 रुपया आमकां प्रायस दिवचो जो गव्हर्मेंट एक्चुअल दिवंक शकना एक्चुअल गव्हर्मेंटाचें कितें वर्किंग आसा तें करचें तुमी आनी आमकां दिवचो हें तेणी सांगिल्लें पळय हें लेटर तेंचें तेणी लेटर दिल्लें सादारण तारीख आसा 28/2019 पळय ना मार्केट प्रायस वॉट एवर पळय गव्हर्मेंट कितें आसा तो ठरोवपाचो गव्हर्मेंटान न्ही हय ना जेन्ना हो प्रपोजल थर्ड प्रपोजल जेन्ना व्हेलो म्हणजे सुशेदाची जेन्ना प्रपोजल हांवें तेंचे कडेन व्हेलो ताणें सांगलें की आमी पयशे घालून जमीन घेवंक शकना हो ताका स्टेटमेंट आशिल्लो
म्हणटकीर ताजेर पयशे घालून तांकां म्हणपा फुकट जी जमीन आमचे कडेन गव्हर्मेंटा कडेन आसा ती फुकट जमीन आमी तांकां दिवपाची IIT हांकां दिवपाची आमी पयशे घालून घेवंक शकना सो ताजेर मागीर हो प्रपोजल फुडें वचूंक शकना ना आमचो सो प्रश्नच येना फुडें डील करपाचो आं ना ना पळय आयका क्लियर परत करता तुमकां प्रपोज सायट 1 आसा ती कोटाली एरिया जी गव्हर्मेंट एरिया आसा थोडे फार लिटिगेशन आसा तें क्लियर करपाक जातालें त्या लोकांक घेवन बसून ओपोज नाशिल्लो ओपोज जाल्लो तो थोडे तरी आमची ती एनक्रोचमेंट आसली तांकां 4-5 लोकांचो सेकंड सायट आसा ती गव्हर्मेंटाची फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची ती कन्वर्ट केल्ल्या जाल्यार ती आमकां IIT तेंचे दिवपाक जाताली 40 हेक्टर कन्वर्ट कमी जमीन हांगा PCF करूं शकता ताच्या लेवलाचेर ताजी वयले आसलें आमकां प्रपोजल वयर घालचें पडटा सेंटराक पूण तांचे कडेन टायम नाशिल्लो ताका लागून हांवें तिसरी जमीन सोदून काडली सुशेदादीची हय हय आतां जो स्टेटमेंट तांणी केला काल हांव जमनी डील करपाक वत म्हणून कदाचीत आसात की हांगा जमनीचेर तांकां कांय सोडची ना अशें दिसतालें म्हणून ती जमनी करपाक गेले आसतले ते आतां डिलां ती गव्हर्मेंट एरिया लोकांक कितें आसता सेटलमेंट करया म्हणटणी ती कितें जाता आसतलें तांगेलें हांव सांगूंक शकना कित्याक ही इतली निवळ जेन्ना प्रपोजल दिला आनी हेच प्रेस आमी हांगा घेतलें एकदां गेल्ले वर्सा तुमकां खबर आसा ह्याच वॉलान घेतलें म्हाका आतां याद जाता ह्याच वॉलान आमी घेतिल्लें आनी तुमकां सगळें दाखयलें ओपन कितें आसलें हितून हायड एंड सीक कांय ना आनी तुमकां इतले दर दीस जाय तर हांव तुमकां सगळे प्रेस मिडिया वेलकम करता तुमी येवचें आमचे एरियेक तुमी आमचे एरियेक येवचें त्या एरियेक हांव तूं 1, 2, 3 एक दीस दवरता तुमचे खातीर स्पेशल आनी तुमी ते तिनी एरियाची तुमी पाहणी करून घेवची ना ह्या एरियेक लोकवस्ती ना थंय लोकल लागना लोकवस्ती आसा लोकवस्ती ना न्ही पूण त्या एरिये भितर कोण लागना खंयच्या ना सांगलें तुमकां इश्यूज म्हळ्यार पयलीं हितून थोडो फार आशिल्लो तो तुमी क्लियर करपाक जातालो गव्हर्मेंटाच्या पासून सेकंड हितून गव्हर्मेंट एकूय इश्यू ना तातूंत डिटेल सगळें बरयल्ले कडेन आसा एकूय इश्यू ना फक्त लँड कन्वर्ट करची पडटाली फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन आसा ती तुमी IITक दिवपाक पडटाली इतलोच इश्यू आशिल्लो हांगा जेन्ना फर्स्ट सायट प्रपोज जाल्ली तेन्ना लोकांक हांवें म्हाजे स्वताचेर हांवें सगळे लोकांक आपयल्ले हांवें ओपन हें दवरलें डिबेट दवरलेली जे IITचे इंचार्ज आशिल्ले तांकां दोग तीग जाणां आपयल्लें की IIT म्हळ्यार एक्झॅक्ट कितें हें लोकांक समजून सांगचें म्हणून जवळ जवळ 1000-1500 लोक त्या मिटिंगाक आशिल्ले सांग्या वयले आनी लोकांक तेणी सगळें समजून सांगलें थोडो फार थंय डिबेट जालो थोड्या लोकांनी आमकां विरोध बी केलो पण विरोध जाले नंतर तेजे नंतर परत त्या लोकांक थोडे थोडे घेवन बसून गांवचे लोक जे मेन पळय आमच्या हांगा जमनीक भितर लोक लागताले तांकां घेवन बसून तांकां सांगलें विशय कितें आसता तांकां क्लियर जाल्लो फक्त एकच विशय उरलो नाटकणी म्हणटी जी फॅमिली आशिल्ली तांगेले पयलींचें एक मॅटर आसा जे कोर्ट ताका तेकोन एक कोर्ट आसा आमचो सिवील कोर्ट जो आसा त्या कोर्टाच्या एरिया गेले तांकां अजुनूय तांगेले क्लियरन्स जाले कडेन ना सो ताणें कितें सांगलें की ही जमीन तुमी घेवची पयलीं आमची थोडी फार जमीन आसा तिची आमकां पेमेंट करा म्हणजे गव्हर्मेंटान पेमेंट करचो आनी मागीर आमी तुमकां हँड ओवर करता सो तेची फुडें तें उलोवपाची हांची परिस्थितीच ना आतां हांव क्लियर सांगता आतां एक तरी पाठिंबा काडलो कडेन आसा सपोर्ट काडलो कडेन आसा सो विशय खंय तरी सायडीक उरलो पूण तूं कितलें सांगता जें धोरण तांणी सांगले कडेन आसा हांव ऑडियो रिकॉर्डिंग तुमकां दिता जें तें सांग आतां दिना तुमकां परत घेतलो पूण जें धोरण तांणी सांगलां की ह्या पद्दतीन फुडलीं 4 ते 5 वर्सां RKV त्या RKV आसा राष्ट्रीय किसान हातूंतल्यान हें आसा प्रोजेक्ट आसा तो हांवें सांगलो तांकां हातूंतल्यान तुमी ट्राय करा 60-40 जेन्ना मिनिस्टर विजय सरदेसाय एग्रीकल्चर मिनिस्टर आशिल्लो आनी तेन्ना ती टेक ओवर CMान विजय सरदेसाय दिल्ली त्या टायमाचेर दिल्ली पूण हेंच्यान परत तें जेन्ना सरकारचें जालें तेन्ना परत काडलें आनी कॉर्पोरेशनाक दिली आनी आतां परत नाटक केलें की परत आमी एग्रीकल्चर कडेन दिलें म्हणून तें हें तुमकां क्लियर सांगता सो हांवें तो तांकां सांगलो कॉन्सेप्ट दुसरी गोश्ट सांगता तुमकां की जो प्रोजेक्ट आतां ते करूं सोदता की त्या फंडांतल्यान आमी करतले फुडलीं 4 ते 5 वर्सां नंतर हें स्लो पॉयझन आमच्या शेतकारांक दिल्ले कडेन आसा की स्टँडींग क्रॉपाचे आमी तुमकां पयशे दिता म्हणून स्टँडींग क्रॉपा पयशे दितलेच दुसरे वर्सा कितें करतले कोण मारून येवन व्हरपाक ते वतले म्हणटा ते कोण ती जबाबदारी घेवपाक तयार ना ते तुमकां स्टँडींग क्रॉपाचे पयशे दिता तुमकां परत तुमी ऊस करपाचो जो पर्यंत तुमी ऊस करता तो पर्यंत फुडलीं 4 ते 5 वर्सां तुमकां पयशे दितात ऊस मारपाक जाय खंयचोय बापूय जेन्ना भुरग्याक जल्माक घालता त्या भुरग्याक मारून दुसरे भुरगे जल्माक घालता ऊसाचें किंवा शेतकाराचें जेन्ना खंयचेंय झाड शेतकार लोक लायता तेन्ना तें झाड जगयता मनीस बरें तेची फळ जर मेळपाचें जाल्यार तें फळ मेळपा टायमार तें अचूक टायमार तें कापणी करून तेची परत बाल भरणी जावपाक जाय तें त्या जाग्यार दवरपाक मेळटा किंवा तो मारलो थंय आनी सायडीन उडयलो आपल्या आतां स्टँडींग करपाचे पयशे मेळ्ळे ह्या वर्साचे आतां हो मारया आनी सायडीन उडोवया आनी परत दुसरे रोवया परत दुसऱ्या स्टँडींग पयशे घेतले
आपूण रोयल्लो जल्माल हांगा ज्या जाग्यार हांव पळयता विवाद जाल्लो खंयच्या कोणाच्या शेतकारांचे पळोवपा जाता म्हाका सांगा तुमी मागीर हें स्लो प्रोविजन दिल्ले कडेन आसा फुडलीं 4 ते 5 वर्सां जेन्ना फॅक्टरी नवी बांदता म्हणटात आपूण नवी जेन्ना फॅक्टरी बांदतले आनी आपूण कोणा तरी आमकां एजन्सी चलोवपा दितले कोणा तरी आमी हें करतले अशें म्हणून तेंचे कालचे स्टेटमेंट हें आसा भितर उलयलो तो सांगता तुमकां सो त्या बेजीसर गेले जाल्यार ती 4 वर्सां तयार जाता म्हणल्यार हेवटेच्यान 4 वर्सां हो उस्कार पळय शेतकार आसा तो गेलो तेचें निसंधान जावपाचें सो हें वायबल ना हांवें इतलें सांगलें तांकां की ओन थोडे पयशे घालया चालू करया म्हाजी जो प्रोजेक्ट दिला तुमी काल तुमचे कडेन सांगलें त्या प्रोजेक्टा प्रमाणे फुडलीं 3 ते 4 वर्सां ही फॅक्टरी नो लॉस नो प्रॉफिट आमच्यान हाडपा येता जर 2 लाख क्रशिंग ऊस आमी करता जाल्यार प्रॉफिटाक येता आमचे 1.5 लाख जर केले जाल्यार फुडले आनी हो ऊस खंयच्यान मेळटलो तुमी प्रश्न म्हाका परत करतले हो ऊस आमच्यान तयार करपा जाता कारण तशे पद्दतीचे जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट फॅक्टरी भितर बसोवपा जाय ते बसयल्यात आनी तशे पद्दतीचे जर कार्यक्रम सगळे वेवस्थीत केले जाल्यार तो ऊस वाडपाचो नक्कीच तयार आमचे करूं शकता आनी ते करून प्लस केन ऊस आयज पर्यंत सरकारान तांचे जवळ जवळ 50 लाख दिवपाचे आसा केन ऊस जो आमी गेल्ले 3 वर्सां पयलीं घेतिल्लो तेंचे पयशे अजून दिले ना ते शेतकारा कडेन हांव भोंवन आयला स्वताक शेतकार मारपा आयिल्ले आमी स्वताक आमी भोंवन आयल्यात कित्याक मारपा आमचे पयशे दिले तुमी कितें करपा आयल्या काय हांगा मागीर तांकां सांगचें पडलें आमकां आमी फक्त सर्वे करपा आयल्या जर आतां जर फॅक्टरी आमी चालू करता जाल्यार आमकां तो 30-35 हजाराची फॅक्टरी चालू करूं शकना आमकां मिनिमम 60,000 टन तरी ऊस ह्या वर्साक केन ऊस जायो ताका लागून तुमचे कडेन आयल्या जर हांव म्हाजी प्रपोजल सगळें गव्हर्मेंट एप्रूव करता जाल्यार हांव परत तुमचे कडेन येता हें पयर तांकां सांगून येवचें पडलें आमकां आनी तें सांगले नंतर लोक कन्विन्स जाले अजुनूय केन ऊसा लागून जो म्हणजे घाटावयलो ऊस आमचे येताले हांगा तेंचो संजीवनीचेर अजुनूय भरोसो आसा तेजें कारण कितें जाल्यार आमचो काटा जो आसा पेमेंट सॉरी काटा जे आमी हें करता वेट करता ती आमी कटींग करपाक वचना तेंचो तो एक विश्वास नाही आसा वयर तेंची प्रायवेट कंपनी काटा पेमेंट मारून घेतात सो ताका लागून तेंचो अजुनूय विश्वास आसा गेले 30-35 वर्सां तेजे संजीवनीचेर तेंचा ऊस ते पळय धाडटा तेजें कारण तें आनी अजून लोक रेडी आसा जर आमकां मिनिमम वयलो ऊस तर आमी घेतले जायत म्हणजे कितलो लागता तो आनी मिनिमम हांगचो ऊस जर 50-60-70-80 हजार टन आमी वाडयले जाल्यार मिनिमम 2000 क्रशिंग आमी फुडली 4 आनी वॉच प्लांट जे लोक म्हणटात हांव क्लियर करता तुमकां कित्याक हांव 4 एजन्सी हांगा हाडले आनी दाखोवन व्हेलें सगळें ह्या प्लांटाची खंय तरी प्रॉब्लेम आसा काय कितें तांच्या मता प्रमाणे वॉच प्लांट आमी 2 लाख क्रशिंग करूंक शकतात फुडली म्हणजे जे भितर तेजी चेंजीस करपाक त्यो चेंजीस आमी थोडी करून घेतात आनी वॉच प्लांट आसा तोच प्लांट आमी फुडले 2 लाख क्रशिंग आमी करूं शकता हो तांची मत आसा एक्सपर्ट जे आमी हाडले तेजे कडच्यान आनी तातूंत भितरले एक एक्सपर्ट आमकां मेळ्ळो ताका जे आमकां प्रपोजल म्हणजे आमकां मान्य जालें म्हणजे हें वायबल आमची गव्हर्मेंट आसा म्हणून आमी तेंच्यान फुडें व्हेलें तेन्ना त्या प्रपोजला काल सरळ सांगता तें तूं एग्रीकल्चर कांय सांगनाका असो सायडी चल तूं दुसरें सांग आतां तुगे सांग टॅक्निकल कोण तूं सांग आतां ताका विचार सांगता ताका थंयच मदीं कळप ना आमकां तें कांय करपा ना पयशे घालपाचे ना आमकां तुमी तो चलया कसो करून चलोवपा तो अरे हो कितें विशय जालो एटलिस्ट तें एक प्रपोजल तुमी आयकोन तरी घेवचें आशिल्लें तें प्रपोजल आयकोन घेतले नंतर बाबा तेजे विचार कितें करपा जातालो आमी एग्रीकल्चर सेक्टरूच चेंज करूंक सोदना त्या लोकांक भुरग्यांक आतां आज 120 भुरगे जवळ जवळ आमचे पास आवट जाल्ले ग्रॅज्युएट एग्रीकल्चर डॉन बॉस्कोंतल्यान आमी जाल्ले कडेन आसा आज तांकां जॉब खंय आसा दिवपाक शकता तुमी आज ह्या फॅक्टरीच्या माध्यमांतल्यान दिवंक शकता आसले गोंयाच मॅक्झिमम ऊस आमी एक 90,000 तर आमी करूं शकता ओवर अ पिरियड ऑफ फुडली 4 वर्सां भितर 3 ते 4 वर्सां भितर 90,000 करूं शकता प्लस केन ऊस आमकां जाय मिनिमम 2 लाख तर क्रश म्हणजे 1.5 लाख जर क्रशिंग जायत जाल्यार म्हाजी हिशोबा प्रमाणे फॅक्टरी नो लॉस नो प्रॉफिटान येता आनी मॅक्झिमम आमी 2 लाख क्रशिंग हाजेर करूं शकता सो ओवरऑल आनी कोणाक कितें विचारपा आसा असतीलच हां गंभीर आरोप केला तुमच्यावर हां कशासाठी केला असेल डॉक्युमेंट त्यांच्याकडे असतील तुम्हीच कबूल केले ते आता त्यांना माहीत आहे त्याच्यावर मी काय उत्तर देऊ शकत नाही पण एवढंच मी सांगतो हा जो आरोप केला आहे तो एका म्हणजे एक प्रतिष्ठित जागेवर बसलेले एक गोव्याचे CM आज आहेत ते डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या तोंडातून जे ते वक्तव्य केलेले आहे इव्हन मी तुम्हाला एवढं सांगू शकतो पत्रकारांनी कोणी तुम्ही त्याला विचारलं नाही IT बद्दल पण तरीसुद्धा त्यांनी सांगितलं आहे की तुम्ही आहेत म्हणून मी सांगतो म्हणजे काहीतरी वरती घडलं असणार त्या दिवशी आणि तो फ्रस्ट्रेशन इथं काढतो हे तुम्हाला दिसतं त्यांच्या तोंडावर सगळं फ्रस्ट्रेशन आणि काल ते दोघी बसले होते ते ना जे स्क्रॅप मटेरियल बसले होते एक होतं इथलं आपलं फातोड्याचं आणि एक होतं काणकोणचं त्यांच्या तोंडात तेच होतं त्यांच्याबद्दल मी म्हणते मुख्यमंत्र्यांच्या बद्दल म्हणतोय की त्यांनी एक आपल्या सरकारवरती आरोप केला म्हणजे कुठे ना कुठे भ्रष्टाचार घडलेले असं वाटते का तुम्हाला ज्या सरकारामध्ये आम्ही सपोर्ट दिलेला आहे आणि त्याच म्हणजे त्यांच्या बरोबर आम्ही आहेत आणि त्यांनी बेजबाबदारीपणे ते वक्तव्य केलेलं आहे त्याची माझी अजिबात मान्यता नाही याचाच अर्थ जो माझ्यावर तो आरोप करू शकतो याचाच अर्थ त्यांचेही कुठले तरी जे MLAs किंवा मिनिस्टर असणार तिथेही काहीतरी काळ असणारच यात मी वांदा म्हणत नाही
कितें पर्रीकरान दिता सुमलाक ही जमीन दिली. समूलाक हय. ते जमनीसान हेजो कितें ना ना तशें कांय नाशिल्लें हो टोटल सडो आशिल्लो टोटल सडो आनी ते आयुश्यात कांय जावंकूच शकना कांयच जावंक शकना तें म्हणून ती आमी आयज सिलेक्ट केल्ली कित्याक एक झाडां आमी ती मारूंक शकना कित्याक आमी निसर्गांतल्यान वयर सरले लोक आमी निसर्ग तयार केला आमी शेतकार हांव वर्साक मिनिमम 200 झाडां तरी लायता म्हाज्या हातीन आमी निसर्ग तयार केला आमी ती मारूंक शकना सो जे जाग्यार मॅक्झिमम लुकसाण जायनासतना मिनिमम लुकसाण भितर आमी करूं शकता जाल्यार कांय हरकत नाशिल्ली म्हणजे हे पद्दतीन दिल्ले कडेन हांव तुमकां वेलकम करता तुमकां तिनूय सायडी दाखयता क्लियर सांग तुमकां तुमची एक सगळे पत्रकारान पणजेच्या पत्रकारान सगळ्यांनी येवचें हांव तुमकां दाखयता एक सायड दुसरी सायड आनी तिसरी सायड दाखयता आनी तातूंत तुमी त्रुटी काडच्यो ह्या फायली प्रमाणे तुमचे तुम्ही 2-3 वर्सां पयलीं KFDCचो राजीनामा दिलो हय अध्यक्ष तेन्नासून तुमी सांगलें की आपण सरकारच्या पाठिंबा बद्दल विचार करतलो हय प्रेस कॉन्फरन्स हय आतां तुमी आतां आयज इतल्या वर्सांनी तुमी परत करता तुमकां दिसना लेट जाला असो ना त्या वेळाचेर कदाचित आसूं शकता ना म्हणना की मनोहर भाई जेन्ना आशिल्ले तेजो हें दिवपाचें कारण कित्याक तेंय बी आमी एक प्रोजेक्ट घातिल्लो कित्याक जेन्ना खंयचें चेअरमॅन पद दिता किंवा खंयचे खुर्चेर आमकां जबाबदारी बसयता ते जाग्यार बसले नंतर कांय गोश्टी तुवें करून दाखोवची पडटा ती गेले नंतर कळ्ळें की ती करपा सारकी संदीच नाशिल्ली व्हडलीशी कित्याक थंय कांय फंड्स ना प्लॅन्स ना थंय कांय जे लोकांक ती बसयले कडेन ते लोक ते आज पर्यंत ते भुरगे 5 आनी 6 हजार विड्रॉवल करता 15-15 भुरगीं काम करता तांचे खातीर कांय ध्येय धोरण ना जे एक 10-15 भुरगीं ते कामां आसा तांचे खातीर कांय ना फक्त एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे 1-2 ऑफिसर थंय व्हरोन हाजे दवरले कडेन आसा सो सांगपाचो दिशेन थंय सुद्दां आमी 2 प्रोजेक्ट घातल्यात एक प्रोजेक्ट काजूचो जी एरिया कशी वाडोवपाची आनी दुसरो प्रोजेक्ट आसा तो आमी बॉटनिकल गार्डना भितर पूण आयज हेजेर जर उत्तर दितलो जाल्यार टोटल तुका परत एकदां येतलो आयज हे विशयाचेर नाका म्हाका विशय आयज इतलोच आसा कंटेंट करपाचो की जे सीएमान काल वक्तव्य केलां त्या वक्तव्याचेर आमी धिक्कार करतात ताचो हें करतात आनी आयच्या क्षणांतल्यान हय हय बरोबर हय तांकां जडच जालें न्ही जड जालें म्हणून काडून विशय उलयलो आसतलो ताणें जड जालो आसतलो म्हणून तांकां विशय उलयलो आसतलो कित्याक खंयच्या पद्दतीन तांकां आं कदाचित आसत कित्याक IIT ती तेणी जो म्हाजें स्टेटमेंट केल्लो कडेन आसा तो थंय कितें करपाचो आसतलो कित्याक तें IIT गेले नंतर कदाचित ते जमनींतल्यान ताका कमोवपाक मेळपाना कित्याक ती गव्हर्मेंट लँड पूण ताच्या सायडीन पळय कितें आसा हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आं आनी आज हांव अशें म्हणन कितें हांव केन्ना तें उतर यूज करपाक म्हाका बरें दिसनासलें पूण आयज हांव म्हणन की प्रॉपर्टी सावंत पळय कितें म्हणटा आसा तें खंय तरी थंय लागता आतां पर्सनली म्हाका वचून थंय विचार करचो पडटलो कारण बारीक समाजाचे लोक थंय सगळे आसात ट्रायबल्स आसात बाकी सगळे जे पयलीं साकून रावून आयिल्ले सगळे बाकीचे लोक आसात सो हाचेर म्हाका विचार करपाची आयज गरज पडटली कारण तांचेय बी थोडे लोक म्हाका इन कोऑर्डिनेशना आशिल्ले पूण हांव तातूंत भितर पडलो ना कित्याक म्हाका इतले पयस वचून हें करपाचो विशय नाशिल्लो पूण जेन्ना आयज गोंय स्तराचेर जेन्ना लोकांचेर जर खरें तर अन्याय जायत जाल्यार हांव एक सांगेचो उरूंक शकना म्हाका गोंयभर विचार करपाची गरज पडटली आनी तेजे खातीर जर खंयचे तरी बारीक लोकांचेर किंवा नाकासले कारणां लागून खंयचो बारीक जावं मोठो मनीस नाका आशिल्ले कारणां लागून तेजेर जर आरोप जातात किंवा ताका जर चुकीच्या मार्गान लोक सरकार व्हरपाचो प्रयत्न करतात जाल्यार हांव सदांच गोंयची खंयच्याय तराचो खंयच्याय लोकां बरोबर हांव आसतलो आं हय हांव विजीट करता पर्सनली करता टायम खंय लागलो रे काल न्ही पयर ताणें वक्तव्य केला कालचे ना उलयलें म्हणजे तें उलयतना म्हणजे तुजी गरजच ना अशें करून सांगतात न्ही ते वक्तव्य अशें केलें कडेन तुजी गरजच ना मागीर कितें आमकां थंय रावपा जाय आमी स्वाभिमान केन्ना विकलो कडेन ना हांव तेंच सांगता मागीर सांगकारांक आमी स्वाभिमान केन्ना हांवें तर विकून दिल्ले कडेन ना दिवपा जाल्यार केन्ना दिवपा येतालो पूण हांवें तो केन्ना केल्ले कडेन ना आनी म्हणून सांगता तुका आज म्हाका तें करपाची गरज ना आमी आसा तें हांवें जो कितें ना तशें केन्नाच जालें ना तशें केन्नाच जालें ना थँक्यू सगळ्यांक देव बरें करूं थोडी च्या